Szarvészporrak vakanni, taron moima podvi, ta cenirnoi sahatvik, ta csokornyo nyáik, Szarvészporra dehevan, razvorki hatan getli, co visante charocna, devagditat vakanni. आईज आमी मागणें करुया थॉमस फ्रांसिस फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत, तेच परी युफेर्मियानो परेरा हाच्या ओतम्या पासत मागुया, तेच परी इसाबेला अब्रांचेस हिच्या ओतम्या पासत मागुया. हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोव बरो अपराध. ह्या पासत भाग्यवंतांक वार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो बरो आसो आनी आमचें बळ. आमी इतली ओस्कोत की तुजे वेळी आमच्यान कांयच करूं नजो. सगळ्या कालसान आनी सोडकोडण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. ह्या आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले दुसरे चिठी वेले वाचप. भाव भयणीनो, मॅसिडोनियाच्या पवित्र सोबांक देवान कृपा दिल्या तिची खबर तुमकां सांगता. व्हडा कोश्टां दोगदांनी तांची परिक्षा जातूच तांचो भरपूर संतोश आनी भोव व्हड दुर्बळकाय बरोवन ओत्ता तसल्या उदारपणाची भांडारां जावंक पावलीं. कित्याक आपले कुवेती पोरमणे बरोवन आनी कुवेती भायर पर्यंत आप खुशेन येरां पवित्र केल्ल्या भक्तांक मोसत दिवचें भाग आपणाक दी म्हूण त्यो सोबा आमचे कडेन प्रार्थून मागताल्यो. त्या भायर तांणी आपलें जिवीत सोम्यांक समोर पिलें आनी देवा खाल आमकांय समोरपूण दिलें. खरें म्हळ्यार इतल्याक आमी रावो नासल्या. ह्या पासत हें उदार काळजाचें काम आपणें तुमचे मदें सुरू केल्लें तशेंच तें तोडीक पावय म्हूण तांणी तित्ता कडेन प्रार्थला. जशीं तुमी सगळ्यांत पयलीं मुणगे बाबतान उलोवपाचे हुशारकायेन, जाणवायेन, सगळे जतनायेन आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयल्या प्रिती मोगान तशींच ह्याय उदार काळजाच्या कामान
पयलीं सायात. हांव तुमकां एक हुकूम दिना, पूण हेरांचें उदारपण तुमकां दाखोवंक तुमचो प्रिती मोग फकत कोसाक लावंक सोदतां. आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरी वळखतात. ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमी गिरेस्त जावचे खातीर तो गिरेस्त जावन तुमचे पासत दुर्बळ जालो. देवाचें उतर हें साबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. आनी एक फावट आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जीव वो आसो सोर सर्वेस्पराची वाखाणणी करतलो. सगळे म्हजे जिणेंत म्हज्या देवाक गितां गायतलो. साबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव, जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. त्याच देवान रचला स्वर्ग आनी पृथ्वी, दर्या आनी दर्यांत आसा तें सगळें. साबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सोमी म्हणटा एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून माथे वापर म्हणून जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेस दवरतलोय. अशें आदीं सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितेल्या पासत मागात. हे परी तुमी तुज्या सर्गीच्या बापाचीं भुरगीं जातल्या, कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशांचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशें फटकिऱ्या मनशांचेर घालता. तुमचो मोग करतेल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तुमकां कसली मजुरी फावो? तोलकारवूय तशेंच करतात की ना? आनी तुमच्या भावा बंडांकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार दुसऱ्या परस चड तुमी कितें करतात? अणभावार्थी लेगून अशें करतात की ना? म्हणटच जसो तुमचो सर्गीचो बाप संपूर्ण, तशींच तुमी संपूर्ण जावंक जाय. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पावलो कोरिंथकारांक सांगता, मासेडोनियाचे पवित्र सोबेचो लोक आपलें जिवीत देवाक समर्पिता आनी हेरांक मोसत दिता. तेच परी आमी आमचें जिवीत देवाक समर्पूंक जाय आनी हेरांक गरजेंत मोसत दिवंक जाय. जेसू म्हणटा आमकां शुभ वर्तमानान, दुस्मानाचो मोग करात, पिडापीड दितेल्या पासत मागात. हे परी तुमी सर्गीच्या बापा भाशेन जातल्यात. तुमचो सर्गीचो बाप संपूर्ण, तशींच तुमी संपूर्ण जावंक जाय. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा
सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणानो उंडो बेठुयतां प्रिदुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणांदाक सोरो बेटुयतां दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देवा बापाक मानतात असलें साव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सत्वेस्पोर मानून घेवं देवा आमच्या बापा तुजे मुखार ही दिणी आमी हाडून दवरता तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय तर कुडी आत्म्याच्या पोसणाक गरजेचें जेवणखाण सदांच आमकां फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आमचीं काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सरकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचली ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा तुवें तुका वाकाणटा तारून मेळलेली तुजी पोरसां स्वर्गा रेखाताल्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सोबा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो
तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा खोरा. Bawartaco good porgotuja, somia Jesu, tuce moron, ami somorum tau, tuce punor, cibon pon, ami porgotau, तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओद्रेकताव. तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओद्रेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवण बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवोन जुसेतीच्या पोती सांगता, बागेवोन दंडुता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा, सोड बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवटची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळोवं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचेर सोडटी आनी खास हाडिनासाव पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुबागे सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेवणाचे वेळी तुवें उंडो मोडलोय. तुज्याच त्या मांसान तो बोदोलोय. कालसिंतलो दाकारोस रोगत जायसो केलोय. उपरांतची सांग पियोंक दिलोय. ये जेसू मोगाळा. ये जेसू दोयाळा. ये कुरपे सागोरा. दोन्या बागेवंता. सर्पोद्वेदारा आनी काकुटकारा देवा तूं समोग सगळे रोचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां उत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थोन आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तेंचे सुच्या कुडी रोगताचें जेवण
तुजे सोबे आमच्या एकवटाची खुना ह्या जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सोबेन कालसा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय हें आमी मागतांव आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं सर्पोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा तोच मोजे सगले दायज तोच मोजे ज्ञान तोच मोजे सगले दायज व्हड आनी ल्हान मोजे पासून सोसून दिलो ताणे प्राण सगळेंच नवें करून जालो मोजें खाण कडपांतल्या मोवा भाशेन गोड रुचीक मोवा भाशेन तोच कडपांतल्या मोवा भाशेन चाकून पळय सोमी काय बरो कडपांतुरे मोवूच खरो मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो आमेन.